बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कुरिंदरां बरयल्लें पयलें पत्र वस्वर 10:30 आनी 1 वळ. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. तूं जेवताय वा पियेताय वा हेर कितेंय करताय तें सर्व देवाच्या महिमेक तुवें करी जाय. पळय मगचनो, आज आमकां एक नवो म्हयनो, माही म्हयनो आमकां सुमयान फावो केला. आनी आज आमी स्मरण करता सांज जुजे कामेली, सेंट जोसेफ द वर्कर आनी कामेल्यांचो दीस म्हणून आमी आचरण करता. तर आयच्या दिसा सांज जुजे बराबर सर कामेल्यां बराबर मेळोन सुमयाक आमी नमान करया, आराधन करया. त्रिएक देवाक आराधन करून गावया गीत 812 page 26. आराधन तुका देवा बापा. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका सम्या जेसू, आराधन तुका म्हज्या जेसू, आराधन तुका सम्या जेसू, आराधन तुका म्हज्या जेसू. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका पराक्लिता, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका पराक्लिता. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. हालेलुया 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 हालेलुया. त्रिएक देवा हालेलुया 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 हालेलुया. We worship you, we adore you, we glorify you, Lord. Thank you, Father. We worship you. You are our Lord, our Savior, our Sanctifier. You are with us. तू आमचे सवय आसाय, आमचे सवय आसून आमकां तू राखताय, सांबाळताय, आमचे थंय वावुरताय. We worship you. Hallelujah. वय माय म्हयनो, एक नवो दीस, पयलो दीस सुमयान आमकां दिला. सांज जुजे कामेलियाची
स्मरण आमी करतासतना आमी आमचे सुमयाचो सुडास करता. आमचो सुमी आमचे सवे आसा, आमचे थंय वावुरता. Our God is at work in us. देव सदांच आमचे थंय वावुरता. हो सुदैव आमचे थंय वावुरचो ताणें केल्ल्या एक उपकारांक आमी आज अर्गां दिवंक जाय. किर्तन 9 आमी काडया. Psalm 90, 1 and 2, तशेंच 14 to 17. इतल्यो वळी आज आमचे करया. आमचो देव आमचे सवय आसा म्हणून हें किर्तन आमकां सांगता. Psalm 90, 1 to 2, 14 and 17. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा. सुमया संततीचे संततींत तुंच आमचो आसरो. पर्वत जल्मा येवचे आदी पृथ्वी आनी संसार उत्पन्न जावचे आदी ससना तावन ससना पर्यंत तूं देव जावन आसाय. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दोशी कर आनी आमची जीन भर आनंदान आमी गितां गायतल्या. जितले दीस तुवें आमकां कश्ट दग्ध सोसूंक दिले, जितली वर्सां विघ्नान वरां आमचेर धाडली, तितले दीस तितली वर्सां आमकां सुख संतोष भोगूंक दी. तुज्या सेवकांक तुजी कृत्यां दाखय. तांच्या भुरग्यांक तुजी महिमा पळोवंक दी. सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. वय आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. हालेलुया हालेलुया. अर्गां बापा, अर्गां जेसू, अर्गां पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका, महिमा तुका. आमच्या हाताचो वावर सुफळ केल्ल्या, आमकां राखून सांबाळलेल्या, आमचे थंय सदांच आसून वावुरच्या आमच्या देवा तुका आमी अर्गां दिता. तुका आमी नावाडटा, तुका आमी दिन वाजता, तुजी स्तुती करता. हालेलुया हालेलुया. आमी गीत गावया. सुमयाची स्तुती करून ताका अर्गां दिवया. ताचो वावर वर्तो आमचे थंय आनी आमचो वावर सुफळ केल्लो तो सुदैव. B4 पेज 37. अर्गां दिवया. आमी अर्गां दिवया. ताळयो पडून संतोषान आमी गावया. अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया. ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिवया. ताचे समोर आमी सर पडुया. अर्गां दिवया अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया. ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिवया. ताचे समोर आमी सर पडया. वय सुमयान केल्ली हर एक विचित्रां हर एक वेस्मेदा आमचे थंय ताचो वावर आमी नियाळ आमचो वावर सुफळ केल्ल्या त्या सुमयाक निरंतर अर्गां दिवया. संतोष पावया ताचे थंय. सुमयान केल्यांत कितली विचित्रां देखा तुमी ताची विस्मिता. महिमा गासतात ताची कृत्यां मानाक ताच्या आमी गावया. सुमयान केल्यांत कितली विचित्रां देखा तुमी ताची विस्मिता. महिमा गासतात ताची कृत्यां मानाक ताच्या आमी गावया. अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया.
ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा देवया, ताचे समोर आम्ही सर पडूया. वै सर्ग संसार रसलो दे, हे सगळी पृथ्वी रसलो दे, म्हाका तुका रसलो दे, सर्व वाईटा विघ्नांतले राखून व्हेल्लो दे, सर आमच्या कश्टान वरांत आमकां निवारलो दे, आमकां सांबाळलो, आमचे थंय सदांच वावुरसो दे. तसो आमचे थंय जियेता, काम करता आनी आमकां ताच्या मना खातीर महिमे खातीर वावरूंक कृपा दिता, आमचो वावर सफळ करता. देवाक आमी निरंतर गांदव्या. सांजुचे कामेली ताचे बराबर मेळोन, हरिये कामेल्या बराबर मेळोन आज निरंतरी आमच्या कुटुंबांत आमचे खातीर वावुरचें हरियेकलें तांच्या नांवान, हरियेकल्याच्या नांवान समयाक आमी स्तुती करया, निरंतरी ताची स्तुती करया. सर्ग संसार ताने रचला, खाना जीवनान आमकां पोसला, वाईटा विघ्नांत येदोळ राखला, पिडे शिडेंत ताने सांबाळला. सर्ग संसार ताने रचला, खाना जीवनान आमकां पोसला, पोसला, वाईटा विघ्नांत येदोळ राखला, राखला, पिडे शिडेंत ताने सांबाळला. अर्गां दिव्या, अर्गां दिव्या, आमी अर्गां दिव्या, ताच्या नावाची स्तुती करया, ताका नांव वाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आमी सर पडूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. निरंतर गांदव्या समयान आमचे गेले विचित्र विस्मितांनी आमचो वावर सफळ केल्ल्याक, आशिर्वादीत केल्ल्या देवाक हालेलुया, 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 हालेलुया. आमचे थंय आसन वावुरसो देव. हालेलुया, हालेलुया. वै देव आमचे थंय आसून तसो वावर करनच आसा. Our God is at work in us. आज मुगाळ भावा आनी भयणी, सांजुचे कामेली हाचें स्मरण आमी करता. माय म्हयनो आमी सुरू करता आनी आज कामेल्यांचो दीस म्हणून हो दीस नावाडला. सांजुचे कामेली विशयंत थोडो नियाळ आमी केलो जाल्यार पापा पियूस 11 म्हणटा सभार संगती ताणें सांगल्या सांजुचे कामेली विशयन, पूण भोव अर्थाभरीत रितीन तो अशें सांगता. सांजुचे कामेल्यांचो कामेल्याच्या वर्गाचो आनी ताणें दुबळीकायेचें वोजें आपणाचेर आनी आपल्या भाग्यवंत कुटुंबाचेर घेतलें. आपल्या हाताच्या वावरान आपलो दिसपडतो ग्रास जोडच्या हरियेकल्याक आपल्या जिविताच्या दिसपडत्या जिणेची जबाबदारी विश्वासान पाळूंक तो आमकां देख दिता. पळया मुगाळ बोवारी बरी भाग्यवंत कुटुंबा बी म्हणटा. पूण सांजुचे कामेली कशें दुबळीकाय वेंगता, दिसपडतो ग्रास सुताराचें काम करन जोडटा. देखून तो एक आमकां आदर्श जावन आसा म्हणटा पापा पियूस 11. आतां पापा पियूस 12 तो कितें सांगता. तो म्हणटा सर्वांनी कामाचें घन समजूंच्याक आमी हें केलां. हें घन समजल्ले वरवीं सामाजीक रीत नीत आसा करूंक आनी समान हक्कां आनी जबाबदाऱ्यो वांटपाची न्याय मंडळी सुरू करूंक साध्य जातलें म्हणलो आमचो बरवसो. हो कल्तो नजरेचो कामेली सांजुचे काम करच्या हातांचें घन देवा आनी पवित्र सभे मुखार प्रत्यक्ष करतलो मात्र न्ही, तो तुमचो आनी तुमच्या कुटुंबाचो निरंतर राखणो जातलो म्हणलो संतोष तुमकां जातलो म्हण आमची पातयेनी. सांजुचे कामेली कुटुंबाचो वडील, कुटुंबाचो राखणो, कामाचें घन, दी काय म्हणटा ऑनर ऑफ वर्क, कामाचें घन उखलून धरता. आनी आज ताचे समय मेळोवन देवाक आमी अर्घां दिवया. आमकां देवान
काम करूंक जाय अशी कृपा दिल्या निरंतर वावरूंक आमची आळसाय पयस कर देवा खातीर देवाच्या मना खातीर रासा खातीर वावरूंक आम सुमेस्तांक सुम्यान कृपा दिल्या देखून ताचे बराबर आज ताका संतोष वा ताका अर्घां दिता आसतना आज आनी एकलो सांत बर्नार्ड क्लेअर वॉक्स तो म्हणटा काम करचें केदींच एक शिक्षा म्हणून अर्थ न्हय बगार हें देवाचें योजन जावन आसा देखून आमी आमच्या हाताच्या वावरान एक कदेल केल्यारी वा एक कॅथेड्रल बांदल्यारी म्हणटा तर आमच्या हातांच्या काळजांच्या आनी मोतींच्या वावरान अंतीम शेवट जोडटा म्हणजे क्रिस्ताची कूड आमी बांदून हाडटा जे कितें आमी करता ल्हान काम व्हड काम एक कदेल एक कॅथेड्रल पण आमी तें मोगान केलें जाल्यार आमच्या हातान देवाच्या महिमे खातीर न्हय आमी पुरपुरोन सुरसुरोन आमी करिना बगार देवान आमकां कृपा दिल्या म्हणून वळखून ती कृपा कान घेवन आमी त्या कृपेक साकार दिता तर देवाक तें काम मानता ल्हान वा व्हड काम मोगान केल्लें देवा खातीर आनी पेल्या खातीर क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे खातीर केल्लें काम देवाक मानता तर आज सांजे कामेलीक आमी मान करता आसतना आमच्या कामाचो घन आनी मान आमी उखलून धरया आनी देवान दिल्ल्या कृपेक अर्घां दिवया आज मागया आज सवार जाणां काम ना काम करतल्यां बसोत देवाक अर्घां दिता आसतना काम नातल्यां बसोत आमी मागया सवार जाणां शिकल्यान तांकां जाय अशें कामय आज ना तांचे खातीर आमी निरंतरी मागया जाय देवान तांकां एक बरें काम फावो करच्याक आज आमच्या कुटुंबान कितलीं जाणां काम करून वावरून आसात दिसपडटें घाम पिळून आसात आनी कुटुंबाचो पोस करन आसा जावं आमच्याच घरांनी थोडी बडी आमची आवय आमचीच स्त्रियो घरांनी दीस आनी रात म्हणले बरी कुसनान काम करता तांचें काम कांय सुलाबायचें न्हय कुटुंबा खातीर एकामेका खातीर बरें करून रांदून दिवची सभार जाणां आमच्या घरांनी मातनी आमच्या समस्यांनी आसात तांचे खातीर आमी मागया तरी एक कामेल्यां खातीर आनी प्रत्येक तरान आमी उडास करया आज परगांवांत वावुरचीं कितलीं जाणां त्याग सॅक्रिफायस करन खंय परगांवाक वेतात कित्याक तांकांच ती नेंगेले स्वार्थ नासतना निस्वार्थ मनान त्याग सॅक्रिफायस करून कुटुंबा खातीर वावरूंक थोडीं कितलीं जाणां कितलीं वर्सां आनी कसल्या परिस्थितीन ती जियेतात परगांवाक गेल्यार आमकां कळटा तांणी रावची स्थिती थोडी बडी तांकां सारक्यो सवलत्यो आसनात तांचो उडास करया आज तांचे खातीर सुमेस वावरच्या काम करच्या काम नातल्या हर एकल्या खातीर आमी मागया एकडी बोर आमचे दोळे आमी नंबया जेजू कडेन आज एक कृपा आमचो सुमी आमचे थंय वावरता सुमेस खातीर आमी मागता आसतना ताका आमी सांगया आमकां शांतीचें साधन कर सुमया निरंतरी काम करूंक आमकां फावो कर आमची आळसाय पयस कर तुज्या मना खातीर राजा खातीर तुजी कूड बांदून हाडचे खातीर आमकां वावरूंक कृपा दी म्हणून आमी हें कंथार गायता आसतना आमचें समर्पण करया E58 पेज 142 कर म्हाका सुमया कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुति गायन कर म्हाका सुमिया कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन जीवन मुझे धनिया जाऊ एक स्तुति गायन वे सुमया तुझी कृपा आमचेर धाड निरंतरी आमी वावरूं जे कितें वावर तुवें आमकां दिलां ल्हान व्हड जावं तो आत्मीक जावं तो लौकीक हर एक वावर सुमया तुवें आमकां दिल्लो तसो घन आमी उखलना
तुझी कृपा घेऊन आम्ही मुखार वसू तुझ्या मनार खातीर रासा खातीर आमी वावरूंक आमकां फावो कर सुमया द्वेष मोसून आसा थंय मोगा संदेश हाडूंक दुखयलेल्यांक हांवें बोक्साने मोगान दिवंक दुबाव आसा थंय बावट जिवो दवरूंक आयला सुमया उपकार येसर मागोवंक कर म्हाका सुमया तुझी शांती तुझे शांती साधन जीवन म्हजें धनिया जावं एक स्तुती गायन आज मागे काम नातिल्ल्या सबार भाव भयणी खातीर कामा खातीर जायते ते कश्ट काडतात जायती निराश कंगाल जाल्ली आसा सर तांची निराशा तांची देस्पोर जाल्ली मना सुमी शांती समाधान भरोवन तांकां धैर्य दिवंक बरवोसो दी म्हणून बरें काम तांकां फावो सांग आज उडास कडेन कोणें आमचे कडेन मागोवंक सांगलां तर तांचे खातीर आमी मागया कश्टां संकश्टांत आशिल्लीं सबार जाणां ह्या संचे खातीर आमचे हात बार आज आमची मनां काळजां उबार एका मनान काळजान समेस कामेल्यांक खातीर आमी मागतासना काम नातिल्ल्यांक खातीर आमी मागतासना विविध तरांच्या कश्टां संकश्टांक वळख जाल्ल्या हर एकल्यान उडास घाल सुमयाची कृपा तांचेर मागया सुमी तांचें तें वावुरता म्हणून तांकां जाय सो बरवसो जायशें धैर्य बावट सुमी दिव म्हणून आशिर्वादी तांकां करूं म्हणून आमी मागया जिणेन निरासलेल्यांक बरवशाचें किर्ण जावं अंतकरांत आसलेल्यांक उजवाड तुजो फांकोवंक दुखान बुडलेल्यांक संतोष हांवें जोड दिवंक आयला सुमया उपकार येसर मागोवंक कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन जीवन म्हजें धनिया जावं एक स्तुती गायन आमी आज मागे आमच्या देशा खातीर वावुरच्या हर एकल्यां खातीर ह्या दिसांनी येयली जावं सलोन आसा मुखल्या दिसांनी आनीकी जायते हंत आसा सगळे पार्टी काम करच्या वावुरच्या बरो सरकार मेळा जाय चरकोटे पावन वायट पयस वसा जाय वयसर एकल्यां खातीर सबार जाणां त्याग सॅक्रिफायस करन वावूरन आसा दीस आनी रात म्हणलें बरी वय तांचे खातीर आमी मागया देवाचें राज हे आमच्या भारतांत मुखल्या दिसांनी बरो सरकार मेळो हर एक वडकुलच्यांचे मोना काळजांत समी जीवन जेसू उसवडा म्हणून आनी विविध राष्ट्र आसात काही झुजां आसात इस्रायल इराण तशेंच रशिया युक्रेन साऊथ सुडान तांची मोना काळजांत बदलो आनी थंयसर शांती समाधान स्थापन जावं ह्या खातीर वावुरच्या हर एकल्यां खातीर आमी मागया सुम्याचें राज संवसारांत आमच्या देशांत आमच्या कुटुंबांनी आमच्या पवित्र सभेन सबार जण आसात पापसाहेब कार्दिनाल बेस्प याजक धार्मीक भाव भयणी लायक मुखेली एका मोनान काळजान वावुरचीं एक कोटी तरान वावरूंक सुम्याची कूड बांदून हाडूंक हर एकल्याचो वावर सुमी सुफळ करूं म्हणून आशिर्वाद घालूं म्हणून आमी सुमेश खातीर मागया पेल्याक बोगसून हांवें बोक्सांनी सोडून दिवं हेरांक सर्वस मोचें मोगान वांटून दिवं पेल्या खातीर मोरोन सासणीक जिवी जोडूंक आयला सुमया उपकार येसर मागोवंक कर म्हाका सुमया तुझें शांती साधन जीवन म्हजें धनिया जावं एक स्तुती गायन दोनी हात बांद आमी मागया कर म्हाका सुमया होय सुमया आमचें तें काम करताय तूं शांती साधन
समय संगति रमे मागतां जीवन मोजे धनिया आशीर्वाद घाल समय आमचे जाऊं स्तुती गायन जनी हात बांध स्तुती कर मागे हालेलुया हालेलुया निरंतर यास माई महीना में शुरू केला सांस से कामेली वावरडे सौरास करता सांस से बराबर आमचे आम्ही भेटून शरी एक मागणी त्या समाज समय आमचो देश विविध राष्ट्र संसार आमची पवित्र सभा आमची कुटुंब आशीर्वादित कर कुटुंबान वावर करच्या दीस आणि रात वावर करच्या रियेकल्या जावं आमच्या घरांनी समस्यांनी जावं परगावान विविध कडे काम करच्या रियेकल्यांक आशीर्वाद घाल समया काम नातलेल्यांक बरें काम आनी समयान तांकां जाय अशी हरिये करपा तांकां दी तशेंच आज कश्ट संकट नासल्ल्यांक समय आशीर्वादीत कर सतरच्या वाईट आदान पिडेश्लेशान समय बांदपास बंदडेंतले निवार In your name we pray, Lord, bless your people, sanctify everyone and all our intentions, Lord, be blessed. In your mighty name, to आमचे ते वावुरता इसमया सगळ्यांच्या जमानाक महिमेक समया आम्ही भेटवून दिता. Bless, heal and sanctify, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुती गायन. एक बोल मौनपणे आमकां समर्पण करतस आमची कसकी गरजो इसम्यांक भेटोवया. हांगासर जायतीं तेसां आयल्यात आमच्या ह्या मंदिरान सोड तीं तेसां ह्या घडये आमी भेटयता. तांचे समय आज जल्म दिवसाचेर रान करची. जनीशा आवाज नीरुडे, सेकंड बर्थडे जो स्टीव मारियो चेन्नई, शोभा मेनेजर्स बैंड्रा, बेबी एस्से डिसोजा फर्स्ट ईयर बर्थडे बॉम्बे मीरा रोड, एंथनी पीटर डिसोजा 85th बर्थडे बेनेडिक्टा सिक्वेरा, काजराची एनिवर्सरी 8th वेडिंग एनिवर्सरी ऑसवल्ड आणि प्रमीता डिसोजा अंबरनाथ, सेकंड वेडिंग एनिवर्सरी डेनियल आणि लवीना सांता क्रूज मुंबई, 19th वेडिंग एनिवर्सरी डेनिस आणि सेवरिन डिसोजा कुवेट अल्लिपादे, 23rd वेडिंग एनिवर्सरी पवित्रिंदीच्या मनाक अर्गां जावन रवी डिसोजा आणि प्रमिला फेरावो कुळूर मँगलोर. अर्गां दिवंक आमकां विचारलां जेकब लॅन्सी जेसन जॉयलिन सुवारिस, नोएल डी अल्मेडा आणि कुटुंब, क्लेरेन्स नाझरेत आणि कुटुंब, जेम्स सिक्वेरा आणि कुटुंब बेंदूर, सान जुजेच्या मनाक जोसेफ डिसोजा तिरुपूर, ग्लॅडलिन रिवन डिसोजा कुवेट, सिस्टर ब्लेज मरियमायच्या मनाक अर्गां जावन रवी डिसोजा आणि प्रमिळा फेरावो कुळूर तशेंच जुलियट सेरावो बँगलोर. विविध विशेष ते सवां खातीर आज आमी मागतना उडास आमी करता. विनी लोबो पुत्तूर, स्पेशल हीलिंग फॉर ऑथमन अल सलीम, स्पेशल इंटेंशन फॉर जेसन डी अल्मेडा, बऱ्या भलायकी खातीर हीलिंग फॉर अलेक्झांडर मॅक्सिम मंतेरो मिलाग्रेस मँगलोर. देवदीन जाल्ल्यान आमी उडास करता. कस्टोडियो डी सिल्वा, एडवर्ड रोजारियो बचपे रोजारियो आणि बेनेडिक्टा वॉल्डर, फ्रँकलिन लोबो, क्लेरा आणि अँथनी लोबो गोरेगांव वेस्ट, एलिसा आणि जॉन लोबो गोरेगांव वेस्ट, फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑसवर्ल्ड कुन्नताने, पहिल्या महिन्याचो उडास जुली डिमेल्लो सिर्सी, फ्लोरिन आणि एडवर्ड बरेटो कुंदापूर, अब्राहम पीटर फर्नांडिस कुवेट, विल्सन ॲलन फर्नांडिस कुवेट, लेनी लेस्ली आणि जेसिंता डिसोजा कुवेट, फ्रांसिस ऑसवर्ल्ड डिसोजा उज्जोडी, फर्नांडिस कुटुंबान सरलेल्या खातीर स्टेला आणि डेनियल फर्नांडिस सांता क्रूज, गोन्झालेस कुटुंबान सरलेल्या खातीर डेनियल लवीना फर्नांडिस सांता क्रूज, तशेंच जॉन्सन आणि रोशन डी अल्मेडा, हेरी कुद्रू कुंदापूर हांचे सवय आमची ते समाज भेटोवन समेचे बेसांव आमी आगली दोन घेवया.
Page number 40, A53. बापा समोर सर्वय आम्ही एकटाय झाल्या भक्तीनाने मना उतर हे ऐकूंक आमका समर्पण पवित्र या बलिदाना या गव्या सर्व एका स्थळ्यान उल्लास त्रिएक देवा गीता गायनानी अर्गा दिव्या ताणे केल्ल्या सर्व बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. क्रिस्ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, एक नवो म्हयनो माय म्हयनो आमी सुरू करता. आज आमी भगवंत जुसे वावराडी कामेली हाचें स्मरण करता आनी आज कामेल्यांचो दीस जावनी आमी आचरण करता. देव आमकां बरो संदेशाच्या वाचपांनी दिता. आमी दोनी संगती करीचे, काम करीचे आनी हें काम सुफळ जावच्याक आमी मागणें करीचे. देवाचो आधार आमी सोदिचे. तेन्ना आमी आयच्या श्लोकांत आयकता आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर सोम्या म्हणून. आनी हे सगळें आमी देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर ताचें रास बांदून हाडूंक, ताची कूड जेजूची बांदून हाडूंक आमी करीचय. रास एक घडी आमच्या दोळ्या आमी दंपया, देवाक अर्घां दिवया. ताणें आमकां फावो केल्ल्या कृपे खातीर आमकां वावर करूंक सुम्यानच कृपा दिल्या आनी ह्या बलिदानांत ताची कृपा सांजुसे मुखांतर विशेश तरान आमी मागया. फाटल्या आमच्या जिवितांत आमच्या कामांत आमी आळसाय केल्ले खातीर, आमी सुकोवन पडलेल्या खातीर, आमचेर ही कामां देवा खातीर आमी करूंक ना, ताच्या रासा खातीर महिमे खातीर. तर आमची पातकां वळखुया, सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें बगसणे आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुण्या सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसो भगवंत सदां सांकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. आज आमी विशेश तरान कामेल्यां खातीर मागया. काम नातिल्ल्या सबार भाव भयणी खातीर आज विशेष कृपा तांचे खातीर मागया. सर्वेस्परा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी दुनिया मनशान काम करचें म्हूण तुवें निर्मिलाय. आपल्या हातांच्या वावरान पवित्र कुटुंब पसलेल्या भगवंत जुजेची आमचे खातीर विनवणी दयेन मानून घे. आमकां ह्या संवसारांत तूं फरमायताय तें काम करूंक सकत दी
आनी तूं बसायताय थंय नाम जोडूंक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुताचे येशू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. देवान म्हळें, आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या माशल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्याचेर, जानवरांचेर, सर रानवट मनजातीचेर आनी धरणीर सरतल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी चडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे आदीन हाडा. दर्याच्या माशल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या सर मनजातीचेर अधिकार चलया. आनी देवान म्हळें, आपले सगळे पृथ्वीवयली सर बी दितेलीं झाडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे सर रूख तुमच्या काना खातीर हांव तुमकां दितां. आनी सर रानवट मनजातीक, अंतराळाच्या सुकण्याक आनी धरणीर सरतल्या जीवदाळींक, जिवाचो स्वास आसल्या सर प्राणयांक, सर जिनसाचें तण आनी झाडां काना खातीर दितां. आनी तशेंच जालें. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें आनी ताका भोव बरें लागलें. सांज जाली, सकाळ आयली वो 6वो दीस. अशें आकाश आनी पृथ्वी आनी सगळी तांची नेटवणी संपूर्ण जाली. आनी 7व्या दिसा देवान आपणें हाती घेतिल्लें काम सोंपयलें. आपणें सगळें काम सोंपतस 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. आनी देवान 7व्या दिसाचेर आशिर्वाद घालून तो पवित्र केलो, कित्याक सगळें रचून जातस त्या दिसा ताणें विशेव घेतिल्लो. देवाचे उतर, देवाचे ओडुपकार. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर, आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. पर्वत दोंगर उत्पन्न जावचे आदी, पृथ्वी संवसार तुवें रचच्या आदी, ससना तावन ससना पर्यंत तुजो आमचो देव. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. मनशानो धुळीक फाटी वसा अशें परमाण दिवन मनशांक तूं परत मातयेक फाटी धाडताय. 1000 वर्सां तुज्या दोळ्या मुखार येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. आमचे दीस मोठवे म्हणून आमकां विसरूंक दिनाका. तेदवा आमच्या काळजांत मेळटली जानवाय. पाटी परतून पळय सरेस्परा, केदोळ पर्यंत रागार रावताय. तुज्या साकराचे तुका सुरसुरे दिसो. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. दीस उजवाडतना तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. अशें आमचे जिणेचे हर एक दिसा आनंद उल्हास आमी भोगच्याक दाखय तुज्या सेवकांक तुजी मात कार्यां. पळोवन दी तांची भुरगीं तुजी खरी महिमा. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. उद्गार. दिसान दीस आमचो आरबार घेतल्या देवाक जावं महिमा. आमकां सांबाळून व्हरतलो देव तोच. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वे
परस्पर तुमचे सवे असो. तुमच्या सवे असो. सांत मातेवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. तवळ जेजू आपल्या माय शहराक पाटी आयलो. थंय तांच्या सिनेगोगांत ताणें दिल्ली शिकवण आयकून विस्मीत जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय थावन हाका ही जाणवाय आनी आश्चर्यां करची ही पदवी. हो सुताराचो पूत न्हयवे. मोरी म्हणटा ती हाची आवय न्हयवे. आनी जाकोब, जुजे, सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हयवे. हाच्यो भयणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हयवे. तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें अशें ताका तांणी नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यारय सन्मान सुखाना. आपल्या माय घावांत आनी काश्या कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां भावार्थ नातल्लो देखून तांचे मदें ताणें चड आश्चर्यां केली नात. समया जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी एक सांगणी आयकल्ली आसा इंग्लिशांत, वर्क इज वर्शीप म्हणून. आतां तुमीच चिंता, जर आमचें कामच आमकां चड म्हत्वाचें जालें, इफ यू स्टार्ट वर्शिपींग युअर वर्क, देन इट बिकम्स आयडोलेट्री. ते बोंब्या पुसा जाता. कित्याक वर्शीप is only due for God. आमी आराधन देवाक मात करचें, कामाचें आराधन करूंक जायना. जर कामाचें आराधन आमी केलें, देवाक विसरल्या तर तें काम सफळ जायना. आनी थोड्यांनी मागणें मात्र करचें, काम करनात. तेंय सारकें न्हय. देखून आतां मागणें आनी काम दोनी सांगता गेल्यार, आनी आयच्या वाचपांनी तो विशय आसा. आज कामेल्यांचो दीस. सांजे वावराडी वा कामेली हाचें स्मरण करता हांव. आमकां देव आमचे कडेन उलोवन सांगता. आयच्या वांजलांत आमी पळयल्यार जेजू सुताऱ्याचो पूत म्हणून जेजूनी काम केलां. आमी चिंतू आमी अशें म्हणूंक जायना ना जेजून काम करूं ना, मागणें मात केलें न्हू. ल्हान आसतना बापायच्या सुताराचें काम ताणें केलां आसतलें खंडीत. आवयकी कुमोक केल्या आसतली आनी त्या घरांत कितें काम आसलें ताणें काम केलां, तसो गामी ताणें वारयला खंडीत जावन. देखून ताणें रगत मात्र न्ही, गामी खंडीत जावन ताणें वारयला. तर आमकां जेजूस एक आदर्श. आनी जेजूस आज सांजे काम येयली तो एक देख दिता. आपल्या भाग्यवान कुटुंबा खातीर कश्ट दुबळीकाय तो वेंगता. दिसपडतो ग्रास सोडचे खातीर काम करूंक तो मुखार सरता. कुटुंबाचो राखणो, कुटुंबाचो वडील तो जाता. आनी हो विशय आयच्या वांजेलांत आसा जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपान देव आमकां सांगता, तो ताणें काम केलें, सगळें रचलें आनी सगळें रचून आपल्या आमकां ताच्या सारक्याची स्वरुपाची करून एक आदेश दिलो. द कमांड, बी फ्रुटफूल अँड मल्टिप्लाय अँड हॅव डोमिनियन. वाडा, सडा, संवसार वा पृथ्वी भरा आनी सगळ्या रचनेचेर अधिकार चलया. म्हळ्यार कितें? देवाच्या रचनेच्या कामांत आमकां देवान भागीदारां केल्यान. रचनेच्या मात्र न्ही, सोडवणेच्या कामांत देवान आमकां भागीदारां केल्यान. आनी अधिकार चलया म्हळ्यार ताची जबाबदारी जतन करा. देवाचें रास वा ही पृथ्वी आमी जेजूची कूड बांदून हाडूंक हर एकल्याक आमकां देवान विविध तरांनी वावर करूंक कृपा दिल्या. देखून आमी दोनी सांगाता वरीचे काम आनी मागणें. मागण्या विने काम ना आनी मागणें मात्र आसल्यार पावना, कामी आमी करीचे. ही जबाबदारी आमकां आसा. देखून एक किर्तन तुमी उडा सगळा, साम 127. जर देव घर बांदिना, बांदप्यांचो वावर व्यर्थ. अनलेस द लॉर्ड बिल्ड्स, द लेबरर्स लेबर इज इन वेन. आनी हेचे श्लोक आमकां म्हणटा, आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. वय आमी मागणें करून सक्कड केल्यार, काम केल्यार सगळें सुफळ जाता. कोरिंथीयांचे पयलें पत्र 10:30 जे कितें तूं करताय, खाताय, पियेताय,
देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर कर म्हणटा सुमी. इकडी बर आमचे दोळे आमी दांपया आस मागया सुम्या कडेन कृपा सांज उसे वावराडी कामेल्या मुखांत आमी आमच्या जिवितांत आमकां दिल्लें काम मागणें कर. देवाचो आदार सोदून तें करूंक देवाच्या मनाक रासा खातीर आमी करूंक सुमी आमकां फावो करूं. आमेन. पानसंको 118 C51. Papa undu gowanso wainda ka falanso falamcha vauraso gurtamcha mogaso open ge papa mog karzanso open ge papa undu gowanso फळांच्या वावरासो गुर्तांच्या मोगासो ओपन गे बापा मोग काळजांसो. म्हज्या बाबूनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा तूं अपरिमीत काकुळतीची सर भगिवोन झुजेची परब संभ्रमून आमच्या कश्टां वावराचो फळ हो गोवा उडो आनी दाखवायला आमी तुका भेटयता. जेजूचे बलिदाना बराबर सगळे आमचे वावराचें जिवीत आमच्या भाव भयणी पासत ओपललें मोगाचें समर्पण जावन दी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमेन. सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निती सोनी आमच्या फायद्या आसो. भगिवोन झुजेक आज मान दिवन आमी तुजी स्तुती करता तुका वाखणता तुजी कीर्ती परगडता. ह्या नितीवोन मनशाक तुवें अंकवार देवा मायेचो पती केलोय आनी ह्या विश्वासी आनी शान्या साकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस सल्ल्या तुजे एकल्या आस्पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेदू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सगळी तुका जय. ओ सगळी तुका जय. ओ सगळी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सगळी तुका जय. ओ सगळी तुका जय. ओ सगळी तुका जय. बापा क्रिस्तू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव सावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान ससूंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातसताना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें रगत, पातकांचे बोगसाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बावडताचो गोट परगटुया. सुमी जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत उंडो आनी सर्वांची काल्स समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणरगत सेवतले आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती ह्या सारकी वर्गा बराबर आमकां तुज्या भुरग्यांक पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या आमच्या वळखीच्या हर एकल्या पासत मागता बापा, तांकां समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळ फळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगाती भगवंत जुजे कामेली सांगाता. सर तुज्या धर्मतांनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फर्नांड मिट्स, येसुडीचे ते माडतेर सांता भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेसू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेसू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आज सुम्याची कृपा आमचे खातीर आमी मागणे आनी काम करून देवाक तेज रास आमी बांदून हाडूंक ताका महिमा दिवंक मागता. एक घडी बोर आमच्या दोळ दांप्या उडास कडयां सर कामेल्यांचो वितरांनी आमच्या कुटुंबांनी आमचे खातीर परगांवांत वावुरचीं, आमच्या समस्यांनी आमच्या देशांत विविध राष्ट्रांनी काम करचीं वावुरचीं रियेक खातीर मागता आसतना काम नातल्ल्या सबार भाव भयणी खातीर बेगीन तांकां काम मेळोवं म्हणून आमच्या हातांचो वावर सुमी सुफळ करूं म्हणून जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता. म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र, तुजें रास आमकां येव, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय पिडेशडेंतली आमकां गूण कर. देमसा दुस्मरत त्या पासांतली कंती बेसरांतली आमच्या बिरांतींतली आमकां निवार आनी सर आकांत आकलासांतली आमकां वाटय.
जरा स्वर्गी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससनाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुम्ही तुझ्या दमदतांक मळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पत्कनचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशय परमेतिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता स्वर सलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमच्या सवे असो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबीनो पळया स्वामी जेजू क्रिस्त संवसारी आसतना काम केल्लो अजून आमचे थंय आसा आमचे थंय वावुरचो आमकां जाय अशी कृपा दिता तो देवाची शेळी संवसाराचे बाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सम्यांत म्हणजे उतराने भलायकी मेळटली. Page number 177, D64. सौम्याधिकान सर्गींचे पोषण आत्मिक जिणयेचे दैवीक इडांताम कमोगान एकतावचे ती सोमिया देणे तुझे मोकासो उपादेश तुमका हांव दिता सेवेचो संदेश प्रसारून हांव धाडता ये या खेया सगळी दया नाना पावंडांक म्हज्या आधार जाया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर मनशांच्या पोसणारा ह्या स्वादीक सर्गींच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय ताचे गठायन बगेवन सुजेच्या पावलांनी चलोवन आमी आनी आमचे बराबर समेस्त वावराडी हातकामाचे महत्व वळखून आमच्या भाव भयणीचे सेवे खातीर वावरू अशें आमचो वावर फळादी केल्या उपरांत भगवंत तुजे बराबर तुज्या वेंगेंत सासनीक सुखाची शांती आमी जोडूंक पावो जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वसुनियाद जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. पेज नंबर 345 P10. ये भाग्यवंता सुसे देव मायेच्या पती सगळींच्या सभेत फुला पदवेदार शरती सुसे बापा पावतो म्हाका सुसे बापा पावतो म्हाका सुसे बापा पावतो म्हाका सुसे बापा पावतो म्हाका. मोकाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां